बाय मेर्शियाना वाज ताका देव बरें कर म्हणटा. कित्याक कोणसुआ गांवांत तिणें एक प्रोजेक्ट स्टार्ट केलो. जेन्ना पंचान सांगलें की आमचो गटर आहा तो मोडला आनी सगळो उदक रस्त्यार येता, सो तिणें ताबडतोब प्रोसेस करून ते आतां आयज रेनोवेशन जातलें गटराचें आनी आयजसून तें काम चालू जातलें. ZP मॅडमीन जनरेटर दिल्या, रस्ते केल्या, इवन मोटरसायकल पायलट्सांक रेनकोट्स दिल्या आनी हे भशेन तरेतरेची कामां ती करीत येयल्ली आसा. फक्त 3 वर्सांनी जिणें पळय तिणें काम केलां तें पळयत जाल्यार म्हाका दिसता मॅडम खरेंच दीस रात लोकां खातीर वावरता, हे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या उदरगती खातीर वावरता. ताका लागून हांव काळजांतल्यान पयलीं तिका देव बरें कर म्हणटा. आतां तुमी जाणात हालीं रोखडेंच इलेक्शन जातलें ZPचें आनी मॅडम सगळ्याक वता थंय सांगत आसा लोकांक तर जाय जाल्यार आपूण उबें रावतली. म्हाका दिसता जशी तिणें काम केलां तेन्ना लोक गॅरंटेड सगळो फुडें सरतलो आनी सांगतलो की मॅडम तूं आमकां आनीक जाय, कित्याक ती फक्त 3 वर्सां तिणें काम केल्लें आसा, फूल टर्म तिका मेळना. सो आमी आशा बाळगिता की लोक फुडें येवन तिका सांगतले मॅडम तूं फूल टर्म राव, फुडलो टर्म राव, 5 वर्सां राव आनी जितली कामां तुजी सगळी पेंडींग उरल्या पळय ती फटाफट करून सोड. कित्याक तिची एकूच मनान एक वीश आसा की लोकांची कामां करपाची, उदरगत जावपाची, सगळे लोक बरे भशेन ह्या आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन रावपाचे ही तिचे वीश आसा. आनी म्हाका दिसता की लोक जेन्ना जेन्ना नोटिफिकेशन येतलें आनी इलेक्शन डेट डिक्लेअर जातली तेन्ना प्रत्येक आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो लोक येवन ताका सांगतले, जशें आतां पंचान ऑलरेडी सपोर्ट दिल्लो आसा तशें लोक येवन सांगतले की आमकां आनी दुसरो कॅन्डिडेट नाका, तूंच जाय, अशें हांव आशा बाळगितां. देव बरें करूं. Congratulate and also thank our ZP, Madam Mershiana Vaz, for taking up this developmental work, reconstruction of gutter in our ward number 9, Kansua, near church. And so also I'm giving her best wishes for future developmental works. ZP जायती कामां करून आयिल्ली आसा. सगळे वॉर्डांनी तिणें ऑलमोस्ट सगळें काम करून आमकां हें केल्लें आसा. मिन्स सगळीं कामां करून आमकां सॅटिस्फाय केल्या तेणें आनी हेजे फुडें हांव तिका तिजे कडेन मागतां की आनी ZP हेतूंतल्यान तिणें जायतीं कामां करचीं अशें म्हणून. थँक्यू. सारकी उमेद भोगता कित्याक म्हाका हांव 3 वर्सां जालीं आतां हांव हितून आसा इलेक्शन हें केल्लें हितून म्हाका जायतीं कामां केलें. म्हणजे कितलो फंड म्हाका येयल्लो न्हू, एवरी इयर म्हाका जो फंड येयला न्हू तो हांवें युटिलायज केला. तेजे भायर हांवें म्हाका ST फंड मागीर 15 फायनान्स जालो तो सुद्दां फंड हांवें युटिलायज करून म्हाका जाता तितलीं कामां हांवें 100% केल्लीं आसा. लॉन्च केल्लो ताचो कॉस्ट आशिल्लो 7 लाख रुपया सुमार आनी आतां जशें तिणें आपको जो आपलो कितें फंड आसा तो युटिलायज केल्लो आसा आनी फुडें आतां 13 तारखेर डिसेंबराच्या ZP इलेक्शन जावपाचें आसा. जर तुमी लोकांनी सुवा गांवांत आहा आनी आयज हांवें गटर विथ स्लॅब आयज हें काम घेतलेलें ZP लेवलाचें. तेजो एस्टिमेट 4 लाख सुमार आसा आनी एक गटर घेवपाचें कारण कितें म्हणल्यार तें गटर आतां सगळे ब्लॉक जावन उदक सगळें ओवरफ्लो जावन रस्त्यार येता आनी रस्त्यार येवले म्हणटा रस्ते पिड्यार जाता. मेन गटराचें काम उदकाची आमची वाट पयली ओपन जावपाक जाय. सगल्यो हें ब्लॉक जाल्ले आसात. सो 1 बाय 1 करून हांव त्यो घेतलेले आसा. लास्ट टायम हांवें कांचावली लास्ट विकान कांचावली एक हें ओपन केल्ली आसा आनी आतां ही सेकेंड म्हगेलें आनीकूय म्हजी जायतीं कामां आसा आनी ती हांव सगळीं करतलें. तेच भशेन म्हाका जाय सगळीं डेवलपमेंट जावन पयलीं गटराचें काम केलें मागीर रस्ते मागीर तुका बरें उरतले ना जाल्यार रस्ते पिड्यार जाता एवरी टायम उदक भरोन हें जावन. आनी हांगा आमचें चर्च लागीं आसा. सो चर्ची कडेन आमकां एवरी फ्रायडे आमचें रिट्रीट जाता. सो लोक हिंगा भरपूर येता. हिंगा रस्त्याचे प्रॉब्लेम जाता ताका लागून तें सगळें क्लीन करून बरें हें करून लोकांक जाता ते भशेन बरी बेनिफीट दिवपाचें हांव ट्राय करतां. मॅडम ZP कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सी मेर्शियाना वाज आसा. तशेंच कुट्टाळचे सरपंच उज्वला नायक तशेंच ह्या वॉर्डाचे पंच प्रेसाक आनी आमचे ZP मेर्शियाना वाज आमचो सरपंच पंच तशें आमचो मासीक पंच तशें आमचे सपोर्टर सगळे हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा की तुमी आमचे मदें आयले म्हूण
आनी चड देव बरें करूं म्हणटा आमचे ZP मेडिसिनाबाद तिणें हांवें तेच्या लागीं मागलें की आमचे रस्तो गटर सारकोच पेड्या जाला आनी उदक सगळें रस्त्यार येता ताणें म्हाका म्हणलें बरें आपूण करून दिता सो हे 3 वर्सांनी तेणी जायती खूब कामां केल्यात हे 3 वर्सां भितर तेणें आमचे गांवगे वॉर्डांत एक काम केलां सो सगळे वॉर्डांत तेणी काम करून येयलां सो आतां तेजो टर्म जातलो पूण आमी तेजे बरोबर सदां आसता आनी ते आमची उरलें ती कामां करतली म्हूण आमी आमी तेका म्हणटा आनी तेका बरें विशीस दिता सो हांव आमच्या वॉर्डांत तेणी काम केलां देखून तेका देव बरें करूं म्हणटा आनी हेजे फुडें आमी तेजे बरें आसतले आनी तेका सपोर्ट दितले आनी ते आमची कामां करतले म्हूण आमी आस बाळगिता.